मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दिसूती आमकां सांगता, जेजू ह्या संवसारांत आयला हर एक तरांची तान आनी भूक आमच्या जिविताची थांबोवच्याक. उदार मन आसल्यार आमच्या थंय तो आश्चर्य अद्भुतां करता म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. वय आमकां आमच्या जिवितांत कुडीची आत्म्याची मतीची तान आनी भूक आसता, आनी ही सर भूक जेजू मात्र संपूर्ण रितीन दादुशी करूंक शकता, थांबोवंक शकता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव आमकां सांगून आसा, येया तुमी तानेल्यानो भुकेल्यानो आनी हांव तुमकां दादुशी करता. पयशे घेयनासतना हांव तुमकां खाण जेवण दितां म्हणून आमकां आपुणें दिवन आसा. कितें जया प्रवादी मुखार देवान सांगलें, आयच्या वांजलांत जेजू तें जारी करून दाखोवन आसा. वय आयच्या वांजलांत आमी पळयलें 5,000 चड लोक जेजू मुखार एकठांय जातात आनी तांकां पळोवन जेजू बिरमोत पावता, तांची पिडाशिडा गूण करता, तांकां जायती शिकवण दिता. आनी ते भुकेल्या वेळार 5 उंडे आनी 2 माशल्यो घेवन व्हडलें आसाप करून तांकां सकटां दादुशी करता. सकट जेवन दादुशी जाल्या उपरांत थंय बारा जाल्यो आनी चडतीक उरले म्हणून आयचें घडीत आमकां सांगून आसा. तर हे उंडे माशलेचे आसाप आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमच्या जिविताची तान आनी भूक थांबोवच्याक. हे उंड्याचे आश्चर्य आमकां सांगता की सर्गेच्या राजांत आमकां व्हरतो संतोश आनी दादुसकाय आसतली. देवा सांगाता आसतना आमकां आनी तान आनी भूक आमकां लागची ना. दिवस आमच्या हर एक तराची तान आनी भूक थांबयता. त्या देखून देवाक आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यार, देवाक सोदल्यार, देव आमकां मेळ्ळ्यार आमकां कसली तान आनी भूक आमच्या जिवितांत येवची ना, उपजूंची ना. त्या देखून देवाक आमी भेटल्यार सर तराची तान आनी भूक तो थांबयता. तशेंच हे उंडेचे आश्चर्य आमकां जेजून घडोवन दवरल्या येवक्रिस्ताचे आमकां निशाणी जावन आसा, प्रतिरूप जावन आसा. हर एक दीस येवक्रिस्ता वेळी जेजू हेंचें आश्चर्य करता. तो आपली कुडरगत आमकां दिवन आमकां हर एकल्याक दादुशी करता. तशेंच हे उंड्याचे आश्चर्य आमकां सांगता की आमच्या थंय उदार मन आसल्यार जेजू व्हडली व्हडली अद्भुतां आनी आश्चर्य आमच्या जिवितांत करूंक शकता. कशें ते ल्हान भुरग्यान 5 उंडे आनी 2 माशल्यो दिलो, तशेंच आमी इल्लें उदार मन दाखयल्यार, आमचें तें आसलें इल्लें जेजूक दिल्यार, इल्लो वेळ आमी हेरांक दिल्यार आमी जायतें बरेंपण आमी करूंक शकता. त्या देखून आमी स्वार्थी जावन जियेल्यार कितलें आसल्यार आमकां पावना आनी कितेंच आमी हेरांक दिवंक शकना. आमी उदार मनाचे जाल्यार आमचें तें आसलें इल्लें आमी जेच्या हातान दिल्यार, इल्लो वेळ आमी हेरांक दिल्यार जेजू वर्ती वर्ती अजप आमच्या जिवितांत करूंक शकता. हर एकल्यानी थोडें उदार मन दाखयल्यार सकटांक आमी दादुशी करूंक जाता आनी चडतीक थंय उरता. असलो संदेश आज जेजू ह्या आश्चर्या वरवीं आमकां दिवन आसा. त्या देखून जेजू उदार मनाचो जावन तो आमचे खातीर जियेता, आमचे खातीर ताची कुडरगत तो आमकां वांटून दिता. तशें आमी तशी देख घेवन स्वार्थी जायनासतना आमी उदार मनाचे जाल्यार, आमचें तें आसलें इल्लें इल्लें वांटून घेतल्यार समेस्तांक आमी दादुशी करूंक जाता आनी चडतीक आमचे थंय तें उरता. त्या देखून जेजू आमची तान आनी भूक थांबोवंक आयला. तशेंच आमी उदार मनाचे जाल्यार तो आश्चर्य अद्भुतां करीन हर एकल्याची तान आनी भूक तो थांबयता. असलो संदेश आयचे दिसूती आमकां दिवन आसा.